कवितेचे नाव जर आसा पावस पावसाळो. पावस पावसाळो, पावस सुवाळो. पावस पावसाळो, पावस सुवाळो, पावस उन्हाळो, पावसाचोच एक तुवाळो. पावस रंग, पावस रंग, पावस भंग. पावस रंग, पावस भंग, पावस तरंग. पावसाचेच मृदंग. पाऊस प्री, पाऊस प्री, पाऊस री. पाऊस प्री, पाऊस री, पाऊस कमी, पावसाचाच सिंग. पाऊस चेहरो, पाऊस चेहरो, पाऊस भोवरो. पाऊस चेहरो, पाऊस भोवरो, पाऊस बावरो. पावसाचोच एक सोयरो. पावसाचोच एक सोयरो. तुमकां सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. म्हज्या कवितेचें नांव जावन आसा पावस कोणाक नाका. पावस सगळ्यांकूच जाय आसता, पूण पळोवया पावस कोणाक नाका आसता. पावस कोणाक नाका. पावस कोणाक नाका तो तर सगळ्यांकूच जाय. पूण पावसाक येवकार दिवंक कोणी आसता काय? शेतांत 2 वर्षे करून पळयता मळबाक. दर्यांतल्या उदकाची वाफ घेवन आयिल्ल्या त्या काळ्या खुपाक. पांय दवरून जमनीर कुर्मा वाऱ्याक धांवतात काय? पावस कोणाक नाका तो तर सगळ्यांकूच जाय. रानांतल्या झाडांचेर आसता कोणाचो दोळो. रानांतल्या झाडांचेर आसता कोणाचो दोळो. लांकडाची दर वाडटा जसो वाडटा भांगराचो तोळो. येवकार दिवंक ती व्हडली व्हडली झाडां चिंती उरल्यात काय? पावस कोणाक नाका तो तर सगळ्यांकूच जाय. कांय दीस पयलीं बरो ना जालो. कांय दीस पयलीं बरो ना जालो हांव आवय कशी म्हणपाक लागली की दोतोरा म्हऱ्यान धांव. व्हडलें कांय जावनाशिल्लें. पावसान म्हाका भिजिल्लो. व्हडलें जाणटें जावनाशिल्लें म्हाका. थंडेन आंग दुखतालें. बारीकसो जोरूय आशिल्लो आनी नाक आवय सामकीच फाटीक लागिल्ली म्हणून वचपाक वेळ काडिल्लो. आवय सामकीच फाटीक लागिल्ली म्हणून वचपाक वेळ काडिल्लो. खंयच्या दोतोराक वखद घेवंक मनांत प्रस्न आयलो. होमिओपॅथी, आयुर्वेदीक आनी एलोपॅथी. होमिओपॅथी, आयुर्वेदीक आनी एलोपॅथी अशी 3 ऑप्शनां आशिल्लीं. फ्रेंडाक म्हळें वखद घे, सायड इफेक्ट नाशिल्ले. डिसायड केलें होमिओपॅथी. डिसायड केलें होमिओपॅथी कारण बाजारांत नवीन दोतोरी आयिल्ली. डिसायड केलें होमिओपॅथी कारण बाजारांत नवीन दोतोरी आयिल्ली. वखद खंय बऱ्याक पडटा म्हणून शेजारनूय कागाळ धाडिल्ली. फायनली गेलो क्लिनिकांत. गर्दी आशिल्ली खूब. अपॉइंटमेंट डेट ह्याच दिसाची वेळ आनी वेळय जालो खूब. 1 वरां भितर वचना फुडें होमिओपॅथी म्हणजे पेशंट खूब आसतात तशें रावचें पडटा. सो 1 वरां भितर वचना फुडें 1 वरां भितर वचना फुडें अकस्मात चोर नाच जालो. 1 वरां भितर वचना फुडें अकस्मात चोर नाच जालो. दोतोरीक पळोवन ह्या पेशंटाक दोतोरीक तेका मोग लागलो. सरशी आली आनी चिंब भिजून गेली. सरशी आली आनी चिंब भिजून गेली. जायच्या आठवणी सुगंध पसरवली. जायच्या आठवणी सुगंध पसरवली. सरशी आली आणि कुपीत अंतर शिंपडली. सरशी आली आणि कुपीत अंतर शिंपडली. ओलाव्यातला सुकलेपणा नकळत झाला. ओलाव्यातला सुकलेपणा नकळत सांगून गेली. ती कुजबुजली काहीतरी. ती कुजबुजली काहीतरी आणि म्हणाली, सगळे मी आहे तुझ्या सोबतीला. तोपर्यंत तुझ्यातला दाग होईल थोडा तरी शांत. तोपर्यंत तुझ्यातला दाग थोडा तरी होईल शांत. माझं शिंपडणं आणि तुझं ओलावं. माझं शिंपडणं आणि तुझं ओलावं. भावनेच्या पलीकडचं आणि शब्दांच्या अलीकडचं. भावनेच्या पलीकडचं आणि शब्दांच्या
जपायचं होतं. खिडकीच्या आतमध्ये बसलेल्या तिच्या ओझरीत बसून तिला जपायचं होतं. तिचं हसून तिला जपायचं होतं. यो रे पावसा यो रे यो, तुका जोर दिता नांगर आनी शेत दिता. यो रे पावसा यो रे यो, खेळूंक तुका जोर दिता नांगर आनी शेत दिता. अशें हांवें म्हणलें आनी आयलो तूं म्हाका मेळूंक. यो रे पावसा यो रे यो, खेळूंक तुका जोर दिता नांगर आनी शेत दिता. अशें हांवें म्हणलें आनी आयलो तूं मेळूंक. आयलो तसो तूं बेबे जाल्ले गांव, कोळयो जाल्ले व्हांव, माड जाल्ले धरून जेन्ना आयलो तूं. आयलो तसो तूं बेबे जाल्ले गांव, कोळयो जाल्ले व्हांव, माड जाल्ले धरून जेन्ना आयलो तूं खेळूंक. पावसा म्हज्या इश्टा, पावसा म्हज्या इश्टा, हांवें मारलो उलो तुका आनी आयलो तूं म्हाका मेळूंक. पावसा म्हज्या इश्टा, हांवें मारलो उलो तुका आनी आयलो तूं म्हाका मेळूंक. म्हज्या वांगडा आप्पा दिवपाक मेळूंक, म्हज्या वांगडा आप्पा दिवपाक मेळूंक. तूं पावून हांव भूंय, तूं पावून हांव भूंय, हांव पाताळ तूं अंतराळ. आमचें नातें अशेंच, आमचें नातें अशेंच लायक लॉंग डिस्टन्स रिलेशनशीप. ऋतुचंद्र घुमविरीन आमचो तो विरह, ऋतुचंद्र घुमविरीन आमचो तो विरह सहन जायना रे म्हाका, सहन जायना. केन्ना तो गिमाळो शियाळो सोंपचो आनी तूं हय पावसा तूं म्हजेर धडकांनी कोसळचो. तुज्या त्या थेंब थेंबांतल्यान शिवरपी मोगान म्हज्या देहार कणान कणरुचो, म्हज्या देहार कणान कणरुचो. ते बरें करूं. गांवचे धरे रावता तुका पावसा बेगीन बेगीन यो. गांवचे धरे रावता तुका पावसा बेगीन बेगीन यो. व्हाळ न्हंयो सुकला आतां वाऱ्यार बसून यो. व्हाळ न्हंयो सुकला आतां वाऱ्यार बसून यो. पावसा पावसा बेगीन यो. पावसा पावसा बेगीन यो भिजय सगळ्यांक. पावसा पावसा बेगीन यो भिजय सगळे आंग. शेतकार बाबडो रावता तुका सोडून सगळें काम. शेतकार बाबडो रावता तुका सोडून सगळें काम. मोर बाबडो वाट पळयत, मोर बाबडो वाट पळयत सपनांनी तुज्या रंगला. मोर बाबडो वाट पळयत सपनांनी तुज्या रंगला. पिको कसो केन्ना येतलो काय म्हण वाटपुऱ्यांक विचारूंक लागला. पिको कसो केन्ना येतलो काय म्हण वाटपुऱ्यांक विचारूंक लागला. कविताचें नांव पावसाचे थेंबे. पावसा रे पावसा, हांसो हाडपी हे थेंबे तुजे. पावसा रे पावसा, हांसो हाडपी हे थेंबे तुजे. काळजांत रिकोर म्हज्या नकळत भिजयता मन तुजें. काळजांत रिकोर म्हज्या नकळत भिजयता मन तुजें. आंगा आंगार सुरसुरून, आंगा आंगार सुरसुरून सोरपाचे चालीक तुज्या. आंगा आंगार सुरसुरून सोरपाचे चालीक तुज्या. चिपकन हाडून थाकाय दिला जिवाक म्हज्या. थाकाय दिला जिवाक म्हज्या. एक खोशयेच्या थेंब्या या हास्ते रूप तुजे. खोशयेच्या थेंब्या या हास्ते रूप तुजे. फुलोन उडयता निरशेले जिवीत म्हजे. फुलोन उडयता निरशेले जिवीत म्हजे. पावसा मजा आयकता, पावसा मजा आयकता. भुरग्याचो निमचेडे तूं खेळनाका. मळबाच्या उमऱ्यार बेश्टो यो वच करनाका. भुरग्याच्या निमचेड्यांनी खेळनाका. मळबाच्या उमऱ्यार बेश्टो यो वच करूं नाका. मदीं सुर्याचे तांबडे उक्ते दाखोवन आमकां विश्वू नाका. तुका तरी आशिल्ल्या पण पावसा चड भाव तूं हांव नाका. मदीं सुर्याचे तांबडे उक्ते दाखोवन आमकां विश्वू नाका. तुका तरी आशिल्ल्या म्हूण पावसा चड भाव तूं खाव नाका. बऱ्या भशेन सांगता, बऱ्या भशेन सांगता पावसा अशें आयकता. भुंयेकूच पळय म्हणून तुका मारता, तरी तुमकां तेऱ्या पावसा फकाणां मारता. हे पावसा थोडे जादूगार, हे पावसा थोडे जादूगार. मळबा मागीर गेला इंद्रधनु घोटायता. मळबा मागीर गेला इंद्रधनु घोटायता. रगतीत धरते
पावसातून जातो काय हे पावसातून मनसोक्त भिजवून आणि वच्चे येऊचे असे पावसात केन्नाय मनसोक्त भिजवून ताणे वच्चे जिणीच्या वसाड खिणाक अंकुर फुलोवन सजवचे येऊचे असे पावसात केन्नाय येऊचे असे पावसात केन्नाय तुझ्या म्हज्या सांगाताक रावचे येऊचे असे पावसात केन्नाय तुझ्या म्हज्या सांगाताक रावचे मोगाच्या वाट्याक साथ दिवन चिरंतनांनी जगचे येऊचे असे पावसात केन्नाय येऊचे असे पावसात केन्नाय नदर भरून वचचे येऊचे असे पावसात केन्नाय नदर भरून वचचे काळीज नव करीत हांवें ताचे कडेन उलयत रावचे येऊचे असे पावसात केन्नाय येऊचे असे पावसात केन्नाय एकांतात येवन भेटचे येऊचे असे पावसात केन्नाय एकांतात येवन भेटचे सैम सुवाळ्यांच्या कपात म्हाका सासणाचे भिजून वळचे सासणाचे भिजून वळचे सासणाचे नभात मेघने येऊन दे घरात मेघना दर्दून दे दोन तासांची रंगत संगत दोघींची झाली मोठी पंगत साठ हाडी या कर्तृत्ववान मेघना ताईने दिले शान राजकारण्या तुम्ही देऊ नका खाला गोव्याचे वाजतील 11-12 केव्हा केव्हा रवी उदेला आता गेला अवताला पंच होते झाले मंत्री जायची नाही खाण्याची संधी घरात नाही प्यायला पाणी गोव्यात मागल्या कितीतरी खाणी आता खाणी नाही पण जेव्हा खाणी भरपूर होत्या एकुलता एक मुलगा आईवर लागला होता तो त्याला मरण यायचं आणि त्यावेळी ही कविताही गेली पंढरपूर शिर्डी यात्रा निघाली कितीक लोकांना फिरवून आली आमच्या कन्याला तिथं जवळपास दोघी बाया गेलेल्या अजूनपर्यंत आल्या नाही बाकी त्यांना पैसे घेतली गोव्याची होळी अधिकचे माती नाही वीज नाही रस्ता आम आदमी खायला पसता माझ्या आवडीचे आणि पावसाचे कशे पडताना माझ्या आवडीचे आणि पावसाचे कशे पडताना कपडे भायर घातले भितर घातले खंय सुकाना कपडे भायर घातले भितर घातले खंय सुकाना आवय मात म्हज्या धल्ला हट्ट आवय मात म्हज्या धल्ला हट्ट कपड्याक हांव कशीच भिजोवन घेवची ना कपड्याक हांव कशीच भिजोवन घेवची ना पावस पळय कितलो मस्त पावस पळय कितलो मस्त माझ्या आवय भायर भितर नाचयता पावस पळय कितलो मस्त माझ्या आवय भायर भितर नाचयता तिका वाज हाडून ताका खूब मजा येता तिका वाज हाडून ताका खूब मजा येता माझ्या आवयचे आनी पावसाचे कशे पडटाना माझ्या आवयचे आनी पावसाचे कशे पडटाना मोड येना करून आयज पाव पिवून गेलो मोड येना करून आयज पाव पिवून गेलो सबंद हुवार आनी खिणा भितर आपलो रंग दाखोवन गेलो सबंद हुवार आनी खिणा भितर आपलो रंग दाखोवन गेलो तुळशीची माती खळ्यांतलें शेण तुळशीची माती खळ्यांतलें शेण आपल्या वांगडा खावून घेवन गेलो मोड येना करून आयज पाव पिवून गेलो मोड येना करून आयज पाव पिवून गेलो थेंब थेंब्यांनी नाचत गाजत आस्तिल्लें घर परत एकदा बरें करून गेलो काल फातोडेर धर्तरी धांवून उमेदीन भायर सरली काल फातोडेर धर्तरी धांवून उमेदीन भायर सरली कित्याक म्हूण कोणूच नकळो सतत आशिल्लें भायर सरतना घमघमीत वासाचो झेरी कितें मारिल्लो भायर सरतना घमघमीत वासाचो झेरी कितें मारिल्लो शेराचो वास कितलो बरो वाडभर पसरिल्लो माथ्यार तिणें कवळी फुलां आंबाडो घालून मारिल्ली माथ्यार तिणें कवळी फुलां आंबाडोय घालून मारिल्ली म्हणूच तिका भास्करान दोंगरावयल्यान पळयली A ray of hope. I heard a pitter-patter on the roof. With the hope, I went out to look. Soft, gentle breeze blew through my hair. I had nothing but one memory to share. On
मोगा तू गेले खरे गो म्हाका सोडून मोगा तू गेले खरे गो म्हाका सोडून पूण सैमा खातीर आमच्या नात्या वचून तुटूंक ना मोगा तू गेले खरे गो म्हाका सोडून पूण सैमा खातीर आमच्या नात्या वचून तुटूंक ना म्हज्या दुखान शामील जावन ढगाच्या दोळ्यांतल्यान एक दूख लेगीत गळ्यांना पोरसान रोयिल्लें रोप तुवें आयज लेगीत फुल्लें ना पोरसान रोयिल्लें रोप तुवें आयज लेगीत फुल्लें ना विचारल्यार सांगता म्हाका यादीन भावगल्लें फूल तुज्यान पळोवंक जावचें ना विचारल्यार सांगता म्हाका यादीन भावगल्लें फूल तुज्यान पळोवंक जावचें ना तुवें तुजें पाव पुरो जाले बाये आतां जायना सांगना त्रास पाव तुवें के तुज्या दुस्मट नामाचो स्वास तरसात एक धार काडून तेवटी कित्याक चमकराक तूं धांवता आतां तरी उगड दोळे रावण तुजेचें सपन करून व्हरता पुनवेच्या रातीक लेगीत जिविताचेर उमासेचो दाग के लागता पुनवेच्या रातीक लेगीत जिविताचेर उमासेचो दाग के लागता कधी भुरगे जाले म्हूण हांव समाज कित्याक वायट नदरेन पळयता कधी भुरगे जाले म्हूण हांव समाज कित्याक वायट नदरेन पळयता वाडत चल्ल्यात बलात्कार उठ दाखय तुजो साक्षात्कार येवदी म्हजेर महाशक्तीचो भार करपाक बलात्कार करतेचो संहार हे मनातलं खरं चार व्यक्तीतच नाचतं रडतं थैला याद करतं मैत्रीचा सौख्याचा पाऊस कोसळायला लागला की हे घर ओळखीन होतं मैत्रीच्या सौख्याचा पाऊस कोसळायला लागला की हे घर ओळखीन होतं आतून आणि बाहेरून हळूहळू निखळत होतो एक लकेट घेऊन जाते आणि परत तसंच थांबतं शेवटी काय पाऊस असतो कधीतरी थांबणारा पण तरीही त्या पावसाने नवे अंकुर उठतात सारसानुल्या दत्तरीत लागल्या रे धुवाडे सारसानुल्या दत्तरीत लागल्या रे धुवाडे करूया अंकुर उच्चोच असा म्हणून तिचे सुवाडे आपल्या भितर गायता ती दिशा मनाचे स्वाडे दत्तरीतून फुला म्हणून रेपावसायो अणसामे कापेकडे माडा दरवीत जातले तेरे अणसामे कापेकडे बांधा दडीत जातले तेरे माडा कोणा बापी खाऊन सुकीन येवपानो करून जावयांचो साजो म्हणून रेपावसायो एकादशी पाळणो उपास इंदियाचो पंचम नोकरी नागांची तोडून तुझा खावच्यो आसा पातोळ्यो पोरसांतल्या हळदी मुळा बेगीन फुटोंक कोंबी रेपावसायो तू गजगशांनी ओडटलो वाऱ्यात नीट चडटलो गडगडाची चोटलांचो गोळ मरे दिसतलो आपल्या मोगा यादीन तोंड चिंब मरे दिसतलो म्हज्या सारको पिसो मात शेंद्री घालून दिसतलो माझ्या कवितेचे नाव पावसात गजान घडली अशात एका पावसा दिसा बशीक राविल्लेकडे सुंदरशी कली दिसली अशात एका पावसा दिसा बशीक राविल्लेकडे सुंदरशी कली दिसली पळयतात असली म्हणून तुका मारलो पळयतात असली म्हणून तुका मारलो त्या कविता बशीक हावूय पळयतात असली म्हणून तुका मारलो त्या कविता बशीक हावूय चडलो बशीक हे म्हणगती तरी खाशी कोणच्यातल्यान नदरेक नदर मेळटा बशीक हे म्हणगती तरी खाशी कोणच्यातल्यान नदरेक नदर मेळटाली इतल्यान आयलो कंडक्टर काडपाक तिकेट तेजे कडेन बाबड्याकडे मोड नासली इतल्यान आयलो कंडक्टर काडपाक तिकेट तेजे कडेन बाबड्याकडे मोड नासली हांवें म्हाज्या मोठ्या दाखयत वर्साची 50ची नोट काडून तेजी म्हाजी तिकेट केली हांवें म्हाज्या मोठ्या दाखयत वर्साची 50ची नोट काडून ताजी म्हाजी तिकेट काडली आतां एक गजाल सत्यावरी जाली ते फुकट पावतले टिकेटी मात हांव काडली ते फुकट पावतले टिकेटी मात हांव काडली आतां आमची इश्टागती वाडयली अशें दिसलें मम्मीक
खाशेलेले हांव मोगाच्या पावसाळ्यात तान भागोंक जाय आसली त्या सुवाळ्यात. खाशेलेले हांव मोगाच्या पावसाळ्यात तान भागोंक जाय आसली त्या सुवाळ्यात. आनी मागीर तूं येयलो एक दीस. आनी मागीर तूं येयलो एक दीस. याद आहा म्हाका तो दीस. पावसा सारको चिंब पडपी. पावसा सारको चिंब पडपी मोग म्हाजेर हिसको बायलो तूं. ते वारे जावन थंड तूं व्हांवपी. ते वारे जावन थंड तूं व्हांवपी आंगार म्हाज्या काटे हाडटा. हुंवार येवन वयतकर ती शांती हांव सांगता तें सदांच आयकुपी. ते तुजे थेंबे उकुरबायेचे. ते तुजे थेंबे उकुरबायेचे निमित्त फक्त म्हाजे लाड करपाचे. ती पावळी बदपी मोगाची. ती पावळी बदपी मोगाची तुजी संवय म्हाका सांबाळून घेवपाची. तो गडगड तुजे तापसाणीचो. तो गडगड तुजे तापसाणीचो सुकतकर मोगान म्हाका समजोवपाचो. रडपाक म्हाका येतकर थांबतालें हांव तूं धीर दितली. भायर पावस शिरशिरता. म्हयनो आसलो आशाडांतलो. सगळींच पावसान म्हाका सकाळीं पावसान म्हाका आलय करयलो. गडगड घालून तो म्हाज्या मुखार उबो रावलो. खूब सुंदर पळोवन ताणें हांव खिळगो चिंतलो. उदकाचें चकचकीत नाम ताचें. धारो आदांतल्यान सोडटालो. तुजी कविता म्हाका आवडटा. आपल्याचे बरोवशी पावस उलयलो. हांवें म्हणलें पावशी कसत हांव पयलीं पळयतलो. म्हाजेरूच तुजें कविता बरयतलो. खोशी जावन पावसान म्हाका थोडी वाठाराक घालो. म्हजे खातीर ताणें मातसो आसर घालो. आलतणच्या माडालांना थंड सारकी हांव बसलो. रंगी बेरंगी सैमाच्या मोगान पडलो. पाचवे चार शेताबेगेर न्हंये फाटलो दोंगर दिसलो. उडपी सुकण्या फिरें. ढोलपी झाडां फळे जावलो. थंड व्हाळां मांय उडयत आनी थोडो वेळ काडलो. मोगा काल सावन पावसा वचून मेटार झडटाना पळोवन. मोगा काल सावन पावसा वचून मेटार झडटाना पळोवन आयज परत एका भितरी तुजी म्हजी यादी तुज्या यादी. मोगा काल सावन पावसा वचून मेटार झडटाना पळोवन आयज परत एका भितरी म्हजी यादी तुज्या यादी. दुसरी चावळी. मोगा जाणा तूं तुजेर बरयल्ल्या कवनांची तुस्त खंय मलबा मेरेन पावला. म्हाका जाणा तूं तुजेर बरयल्ल्या कवनांची तुस्त खंय मलबा मेरेन पावला. देखून आमच्या मोगान भिजून पावस धरतरेर आयला. देखून आमच्या मोगान भिजून पावस धरतरेर आयला. यो रे पावसा यो रे यो म्हज्या घरांत मातसो यो. यो रे पावसा यो रे यो म्हज्या घरांत मातसो यो. चिप्प चिप्प भिजोवन सगळ्या घरांत कमळ फुगोवंक यो. चिप्प चिप्प भिजोवन सगळ्या घरांत कमळ फुगोवंक यो. पावसा भुरगीं बाळां लावल्या. पावसा भुरगीं बाळां लावल्या तुज्या वांगडा खेळूंक. पावसा भुरगीं बाळां लावल्या तुज्या वांगडा खेळूंक. रावल्या शेतकार भाव आपली शेतां पिकार करून. बेगीन यो रे पावसा. बेगीन यो रे पावसा वेळ करूं नाका. अशें म्हणटात आमी चलतात. बेगीन यो रे पावसा वेळ करूं नाका. पाशयें सोंपल्या आतां राग आनी हाडूं नाका. Mother Nature sings to this music of raindrops and birds serenade to the songs of birds. The sun peeps in on the shivering dawn, setting the wildwoods and everything above. The palms swing and evening the frame, traveling leaves rustle, romancing the day. Far away in the woods, the peacocks prance, leading the birdies in their cold returns. Their slithering friends are fast asleep, roam out in slumber in their burrows deep. Amidst all this, but the thunder and the roll, around the cold, powerful downpour, blanketing the poetry of my lively universe. सगळ्या म्हज्या जाणटेल्यांनी सोंसले इतले पावसाळे जल्म दिलो व्हड केले भुरग्या विशीं उमाळे. कितलीं जाणां भिजून गेलीं. कितलीं जाणां भिजून गेलीं. भिजत्या पावसान व्हांवून गेलीं. हुंवाराचें जिवीत जगून भुरग्या बाळाक गडीक गेली. जोगलां मारली. गडगड आयलो. वादळ मारलो. सोंसलो दितलो. बुड्डेंतल्यान वाडत काटून काडीत भुरग्यांचो संसार केलो.
भुरगीं आतां व्हड जाली भुरगीं आतां व्हड जाली सोंपलो पावस जालो आसून केल्ले कश्ट फळाक आयले जाणटी सगळी खुशी जाली पड पावसा पड एकदा अशें म्हणून तुका येवकारले कितले पण तूं तितलोच हट्टी तवनास माणकुल्या भुरग्या भशेन आयकून घुमपून सुद्धा पळयले ना घसघशांनी आयलो ना घोग्यांनी पडलो ना सरसरलो ना देखणितलो ना शिवरलो बात हांव निर्मुसून बडबडले भुरग्या नातरात फडफडले माये मोगाचो पावस दवरून कुशीक रूच आयिल्ली म्हाका जाणटेली पावसा दिसा खावची भजी मोनीत कितें म्हणटा जाणटेपणांत अशें कसले रुचीक तुवाळे अरे पिसो करून सोडता हो पावस आनी आपूण पळयता सगळे सुवाळे